आयज प्रेस घेवपाक एक कारण म्हटल्यार कालच्यान आमी एक न्यूज बघता की आमचो गोंयचो एक आमदार श्री विरेश बोरकर हेणे TCP डिपार्टमेंटान वचून बसान धरणे आंदोलन धरला आणि तेका ज्या पद्दतीन फरफटोवन भायर काडलो ही जी आयज हुकुमशाही चलयल्या सरकारान ती आमकां योग्य दिसना. हो TCP डिपार्टमेंटाचेर आवाज उठोवपाचो विशय पेडण्यासून सुरू जाल्लो आणि तेका आतां गोंयभर सगळ्याक साथ मेळटा ही बघून आमकां उमेद जाल्लेली आसा. पयलो आमकां साथ दिल्लो तो फेर्दीन रिबेलो सरान, तेंच्यांनी इनफ इज इनफ ही मुवमेंट सुरू केली. आयज बघ जाल्यार आणखी एक आमदार भायर सरलो. हेच्या पयलीं 40 आमदारांसून फक्त मांद्रेचो आमदार बोला आसलो, तो विशय आतां दुसरे आमदार घेवपाक लागले. तेका लागून हो विशय आतां गोंयभर चिगाळटलो असो दिसता आणि आमकां पेडणेकारांक आमी जी मुवमेंट सुरू केल्ली तेका आणखी तेंको मेळटलो, मुवमेंट भरगच्च आनीक चलतली अशी म्हाका आशा दिसता. आणि हो विशय घेवन आमी पेडणेकार सध्या चालू असलेल्या विशयाचो अभ्यास चालू आसलो, माहिती मेळोवप चालू आसलेली. आतां 39A कन्वर्जनाचेर आमची माहिती जवळ जवळ पूर्ण जाल्लेली आसा, मेळिल्ली आसा. ते व्यतिरिक्त काही जमनी जे भारतीय जनता पक्षान मोठी पदां भुशयलेल्या लोकांनी सरकारी जमनी आपल्या नांवार करून घेतलेल्या अशी आमकां खोलान वचून माहिती मेळ्ळी. तेची डिटेल अजून आमकां हातीन मेळांक ना, पण आमी कन्फर्म आसा की सरकारी जमीन एका माजी नेत्यान, भारतीय जनता पक्षाच्या माजी नेत्यान आपल्या फॅमिलीच्या नांवार केल्या. तेची डिटेल काडप चालू आसा. ती कशी केली, तेचो प्रोसेस कसो जाला ती माहिती काडप चालू आसा. ती माहिती मेळ्ळ्या उपरांत आमी परत एकदा लोकां फुड्यान ती माहिती घेवन येतले. सो तेच्या पयलीं आमी 39A हो चुकीचो विशय सरकारान कसो लोकांच्या माथ्यार मारलेलो आसा हो विशय घेवन फुडें येवपाचें आसा. आनी हेचेर तुमकां सविस्तर माहिती म्हाजे वांगडी आमच्या गांवचे सुपुत्र सुदेश सावंत आणि बाबली नायक हे तुमकां सविस्तरपणे सांगतले. आमचे खरोच हे विशय गंभीर आसा आणि आमच्या परतून एकदा सांगता आमच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आसा. तर हो विशय आमच्या पेडण्या खातीर इतको घातक आसा. तर म्हाका दिसता आमच्या पेडण्याचे लोकप्रतिनिधी आसत, आमकां 2 आमदार आसत, 4 जिल्हा परिषद सदस्य आसत, त्याच प्रमाणे हयसर आमच्या माजी मुख्यमंत्री, माजी उपमुख्यमंत्री जावन गेल्यात, माजी शिक्षण मंत्री जावन गेल्यात. ते सगळ्या लोकांनी फुडें सरपाक जाय आणि पेडणेकारांच्या हो जिवाळ्याचो विशय आसा, अस्तित्वाचो विशय आसा, तो घेवन फुडें सरान लोकां बरोबर येवपाक जाय, उबे रावपाक जाय. आणि जर हे लोकप्रतिनिधी आणि माजी लोकप्रतिनिधी लोकां बरोबर उबे रावानन भायर सरानन जाल्यार आतां डॉलर काठी जवळ जवळ बसपाक उरलेली आसा. त्याच्या म्हणजे काही भाजपच्या लोकप्रतिनिधीच्या भाशेन सांगपाचें जाल्यार न्हवरे तयार जातले. एक न्हवरो आमकां खबर आसा जो विद्यमान आमदार आसा तो आसतलोच न्हवरो, बाकीचे हे न्हवरे तयार जातले. ते न्हवऱ्यांक भाशींक बांदपाक आमी तयार आसा. ही लक्षांत दवरात आणि फुडलो तुमचो काय तो निर्णय घेवन भायर सरात, ना जाल्यार चुली कडेन रावात. धन्यवाद. त्या दिसार विरेश बोरकाराक ज्या पद्दतीन पुलिसांनी आणि थंयच्या ऑफिसरांनी जो ओडला ताका वयरसून फरफटत सकल वडीत हाडला. खऱ्यांनीच ह्या विशयाचेर म्हाजो निशेध आसा. आणि मेन सांगपाचें तुमकां म्हटल्यार 39A हो विशय लोकांक फक्त पिशे करपाचे गजाली, हो फक्त भायल्या लोकां खातीर जेंच्यांनी हो 39A हो विशय काडलेलो आसा. तेच्या बरोबर 17A 39 हो जो विशय काडला हेंच्यांनी फक्त भायले बारीक जर डेटा काडीत जाल्यार मांद्रे गांवांतले कितकेशेच जमनी कन्वर्ट करून लोकांक दिल्लेले आसात. ते सुद्दां हेंच्यांनी फक्त आपलो फायदो बघून आणि भरमसाट पयसो जसो विश्वजीत राणे बोलता तो बक्षात जाल्यार तेचो पयशाचो मात दिसता भितूर, आनी हेचो मात ना. आणि ते सुद्दां न्ही भायल्या लोकां खातीर, तो भायल्या लोकांच्या प्रोटेक्शना खातीर आमची खंयसर तरी आमच्या लोकांची हे करता तो. आणि सुदेशान सांगला तसं की फुडल्या दिसांनी आमकां दिसान येतलें की आमी हयसर मायग्रंट म्हणून जशें कन्वर्जन जे जाल्लेलें आसा, ज्या पद्दतीन कन्वर्जनां केल्लेली आसात त्या पद्दतीन आमी भायले कांय दिसान येतले. फुडले संदेश. तर आता तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली काल 39A अंतर्गत जो धरणे आंदोलन पणजे TCP ऑफिसान चलतालें थंय विरेश बोरकर आसलो, सानेंद्र तो आमदार. तुमी सगळ्यांनी पळयला ताका कसो फरफरीत वडून काडून स्टेप्सा वयल्यान हाडून भायर उडयलो. खरो म्हणजे तो इलेक्टेड आमदार, ताका एका मतदारसंघान निवडून दिला. राज्य घटनेन आमदाराक एक वेगळी जागा आसा, तेची एक इम्युनिटी आसा, ताका एक स्थान आसा, ताका एक प्रोटेक्शन आसा. आता तुम्ही विचार करा, आमदाराक जर अशें उडून काडपाक लागले जाल्यार आमचे सारखे सामान्य माणसाक घरांतल्यान फरफरीत व्हरपाक काय ना, कोण हाडप ना, कोणाक. शेवटी आमदार हेका एक वेगळे स्थान आनी वेगळी एक ताकद आसता अशें आज पर्यंत आमी पळय जाल्ले.
आता ते रुलिंगाच्या आमदाराक तरी दिसता. आता रुलिंगाचो आमदार आनी ऑपोजिशन आमदार हांकां वेगळी वेगळी ताकद आसता काय, हो एक प्रश्नचिन्ह जालो. दोतोर प्रमोद सावंत आमचो सदांच प्रत्येक कार्यक्रमान सांगता की आपलें सरकार हें अंत्योदयाचें सरकार, म्हणजे गव्हर्मेंट फॉर द पुअरस्ट ऑफ द पुअर म्हणटा. हांगासर एका आमदाराचें सरकार जालें ना तें. आमदार तो आनी ताका जर अशी वागणूक दिवप, आनी कित्याक लागून तो 39A अंतर्गत त्याच्या मतदारसंघान जे जमणी कन्वर्ट केल्या आनी जे लोकांक धोकादायक आसा अशें त्या लोकांक दिसता ते बदलचे म्हणून तेचे डिमांड आसलो. आतां सरकाराच्या अगेन्स्ट उलोवप किंवा धरणे धरप हो आमचो संविधानान दिल्लो अधिकार, तो कोणीय करूंक शकता. सरकार ताका आडोवंक शकना, खंयचोच सरकार. हा डिफरन्स ऑफ ओपिनियन आसा, तुमी ते मानू नका, पण धरणे करप आनी चुकीची गोश्ट हाडून दिवप हेच ऑपोजिशनाचें काम न्हय. 15 वर्सां पयलीं तुमी जर पळयत, आमी भाजपान तेंच केलां. प्रत्येक वेळा आमी रस्त्यारूच आयले सरकाराच्या निर्णयाच्या ऑपोजिशनान. आतांच भाजपाच्या निर्णयाच्या ऑपोजिशन जर आमदार येता जाल्यार वायट धरपाची कांय गरज ना. ही वागणूक एका आमदाराक दिवप, हेचो निशेध करपाक आमी मेन म्हटल्यार हांगासर जमला. हें खंयच्याच परिस्थितीन एक्सेप्ट ना. आमदाराक ही वागणूक दिवंकूच शकना खंयचोच सरकार. म्हाका दिसता होम मिनिस्ट्रीन आनी पुलिसांनी सरळ सरळ सबंद गोंयाच्या जनतेच्या समोर येवन माफी मागपाची गरज आसा विरेशाची आनी त्या लोकांची, ज्या लोकांक जनावरां कशें काल पुलिसांनी हँडल केले. बरें, तें कितें कोणाक मारी नासलें न्हय ऑफिसान. ताच्या नंतर फुडें वचून तुमी जर हेल्थ आमचे TCP मिनिस्टराचो जर स्टेटमेंट आयकत जाल्यार तो सांगता आपूण 40,000 लोकांक घेवन पणजे येता. आता तुम्ही विचार करा, तो 40,000 लोक हाडटलो आनी पणजे ऑलरेडी 40,000 लोक आहा, म्हणजे आमी कितें दंगली आनी कत्तली करप गोंयान, आनी आमदारांनी आनी मिनिस्टरांनी आपल्या आपल्या ऑफिसान रावन तें बघप, मजा करप, हो विशयच ना न्हय. खंयच्या आमी गोंयान रावता की खंयच्या तरी आफ्रिकन कंट्री रावता हेंच कळना म्हाका केन्ना केन्ना. अरे गोंया हें शांतीप्रिय स्टेट म्हणटा आमी, हांगासर लॉ एंड ऑर्डर आसा, आमी सगळे शिक्षीत मनीस. अशें आसून सुद्दां आमदाराचे जर अशें स्टेटमेंट येवपाक लागले जाल्यार खंय लोकांनी वचप खंय. एक मिनिस्टर सांगता प्रमोद सावंताक तुका जाय ते तूं कर, आपूण 40,000 लोक घेवन येता पणजे. अरे हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ त्या आमदाराक मार तूं, मागीर साखळे हेतून 70 लोक येतले आनी त्या लोकांक मारतले, असो ताचो अर्थ जालो न्हय. पण खंय आमी वयता खंय? आनी ते कित्याक आंदोलन करता म्हणून, आनी ताच्या फुडें वचून तो कितें सांगता की तें जे कायद्यान आसा तें आमी करतले. अरे मुळान तुजो कायदोच चुकीचो आसा न्हय. हो कायदो लोकांक कितलो फेवर आसा? लोकांक काय लोकांचे खंयच्या ह्या TCP डिपार्टमेंटाक पळोवंक पडलेलें ना. ह्याच कायद्या बरोबर आनी एक कायदो TCPन काडलेलो, तुमकां उगडास करून दिता हांव. ज्यांची गांवान घरां बांदतली, जी 200-250च्या सकयल्या जमनीन आसा, म्हणजे TCPन तूं वयतलो जाल्यार 250 स्क्वेअर मिटर जमीन तुका मिनिमम जाय. त्याच्या सकयली जर कोणी घरां बांदतली जाल्यार सरकार आर्किटेक्ट नेमतले अशें आसलें. तुमी मुद्दाम TCPच्या वेबसायटीर वचून पळय, आजून एकूय आर्किटेक्ट ना. म्हणजे सरकार दाखोवपाक बेश्टे हे ल्हान लोकां खातीर कायदे करता, खरें जाल्यार ते कायदे बिल्डरां खातीरूच आसता. हो 39A हो प्युअर बिल्डरां खातीर आसा. आतां संदेशान तुमकां कन्वर्ट केल्ले जमीन सांगतले. हांव गेले 20 दीस पूर्ण हरमल, पालये, केरी, मांद्रे, मोरजी, पारशें, कोरगांव ह्या 7 गांवाचो डेटा लागीं करता. तो तुमकां आतां सांगना, तो सांगत न्हय, तुमी न्हिदचे ना. म्हणजे आजून हें कितें जालां पळय हें जस्ट द बिगिनींग. तें पूर्ण जर जाय जाल्यार आमी आमच्याच गांवान आमी कोण म्हणटा मायग्रंट जातले. आमकां आमचो गांव सोडून वयचो पडटलो, अशी परिस्थिती हो सरकार आसतलो. म्हणून परत एकदां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगता दोतोर प्रमोद सावंताक की हेतून लक्ष घालचो. विरेशाक मारलें हें चुकीचें आसा, त्याची माफी मागची आनी सरकारान 39A चेर पूर्णपणे विशयाचेर विचार करून तो निर्णय दिवचो लोकां खातीर.